स्टेट यूथ फेस्टिवलाचो कॉन्क्लुडिंग प्रोग्राम जाल्लो आहा तो कितें सांगचे दिसता तुमकां? एक म्हणल्यार जमेची गोष्ट जावन आसा की पार्टिसिपेशन्स ऑलमोस्ट 600 जाल्ले आसात. जो युथांचो जो जोश जो आशिल्लो तो जोश ह्या 2 दीस आपले जो टॅलंट आपले स्कील जे आसात पळय ते आज शोकेस केल्ले आसा. आणि जे विनर्स जे आसात ते विनर्स दे आर गोइंग टू प्रेझेंट देमसेल्व्स एट द नॅशनल फेस्टिवल अँड दॅट इज द बिगेस्ट प्लॅटफॉर्म फॉर जे आज भुरग्यांक मेळिल्लो आसा. ज्या तरेन ह्या कार्यक्रमाचें आयोजन केलें तें आयोजन सुंदर आशिल्लें. ताजें नियोजन टायम टू टायम मिनीट टू मिनीट प्रोग्राम आणि इन पार्शलिटी कांयच करनासतना जो तरेन जो आज रिजल्ट्स डिक्लेअर केल्लो आसा तो खूब म्हत्वाचो आसा. आनी आमी तांकां भुरग्यांक सांगिल्लें आसा जी इज जस्ट अ बिगिनींग ऑफ युअर लायफ. आणि हे जर मुखार जर करतले पार्टिसिपेशन इटसेल्फ इज अ रिवॉर्ड. आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान आज भुरग्यां भितर जो चार्ज जो आशिल्लो तो खूब म्हत्वाचो आसा. आणि म्हणूनच यूथ फेस्टिवल हो असो तरेचो एक प्लॅटफॉर्म जावन आसा. आपले भितर आशिल्लो हिडन टॅलंट जो आसा तो एक्सप्लोर करपा खातीर मेळिल्लो हो प्लॅटफॉर्म. आपूण खंय आसा आनी आपूण खंय पावपाक शकता हो आज थॉट प्रोसेस जो आसा तो थॉट प्रोसेस आज सुरू जाल्लो आसा. आणि जो मनांतलो जो भंय जो आसता अरे आपूण येदे व्हडल्या ऑडियन्साचे मुखार कितें येदे व्हडल्या स्टेट प्लॅटफॉर्माचेर आपूण उबो रावन आपूण दुसऱ्याक कंपिटिशन किंवा आपले भितर आशिल्लो जो टॅलंट जे आसात किंवा जो आवाज जो आसा किंवा थिरकणारे जे पांय जे आसात ते बरे तरेन लोक उबारून दवरतलो काय कितें ही सदांच भिरांत आसता. म्हाका दिसता जेदे वेळाचेर 2 ताळयांच्यो जेन्ना ताळयो पडटात तेदे वेळाचेर तो भिरांत ऑटोमॅटीक जो फियर जो आसा तो कमी जायत वयता. आनी म्हाका दिसता हें फक्त फेस्टिवल न्ही हो त्या भुरग्यांचे डेप्थ जशें आमी वेल्यू कितें म्हणटात तूं खंय पावपाक शकता हें सोदून काडपा खातीर हो यूथ फेस्टिवल. आणि ज्या तरेन म्हज्या डिपार्टमेंटा बरोबर नेहरू युवा केंद्र त्याच बरोबर गोवा स्टेट कावन्सील ऑफ सायन्स अँड टॅक्नॉलॉजी त्याच प्रमाणे सोशल वेलफेअर हे सगळे डिपार्टमेंट आज जोडिल्ले आसात. तांचे खूब मनापासून अभिनंदन करता कारण कोऑर्डिनेशन इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. कोऑर्डिनेशन जर असलें तर बॉन्ड एक तयार जाता आणि हे बॉन्ड फॉर एवर उरचें. आणि आजचो यूथ जो आसा तो यूथ त्या ध्येया कडेन पावपा खातीर आमी तांकां शुभेच्छा व्यक्तात. आणि आजचो म्हजो सदांच युथांक एक मॅसेज आसता की मुखार घातिल्लो पांय म्हणटा तो तुमी केन्नाच माघार घेवपाक जायना. तातूंतच तुमचें यश आसा. कारण यशस्वी मनीस 100 पावलां मारता पूण अयशस्वी मनीस तो 99 पावलाचेर स्टॉप जाता. पूण एक पावला खातीर तातूंत आनी थोडोसो फोर्स घालप प्रॅक्टीस करप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान तुमी जैतिवंत जावचे आनी ह्या जगान भितर तुमचें नांवलौकीक संपादन करचें होच म्हजो आजच्या युथांक एक आवाज जावन आसा. सर आयज चिल्ड्रन्स डे सुद्दां आहा ताजेर तुमचें कितें मॅसेज? डेफिनेटली बरो युनिकली हें सगळें जुळून आयिल्लें आसात. चिल्ड्रन्स डे मोठ्या प्रमाणांत संपूर्ण देशभरांत सुरू जाता. आणि ज्या तरेन चिल्ड्रन्स जो नेहरूचो जो मोग जो आशिल्लो आज नेहरू युवा केंद्र सुद्दां ह्या कार्यक्रमा कडेन संलग्नीत आसा. आणि नवे नवे यूथ ह्या नेहरू युवा केंद्राच्या माध्यमांतल्यान संपूर्ण गोंयान भितर NSS म्हणूं नाका NCC म्हणूं नाका किंवा अशा तरेचे स्काउट्स अँड गायड्स आपले देशाचो अभिमान जो आसा जो प्रेम जो आसा आणि आपूण कोण जो आसा आपली आयडेंटिटी कितें हें एक्सप्लोर करपा खातीरूच आजचो हो प्लॅटफॉर्म आसा. आनी तातूंत भितर जो नेहरू जो चाचा भारताचो जो आसा ताका एक भुरग्यां भितर खूब अंतोदंत प्रेम आसतलो. आनी ह्याच दृश्टिकोनांतल्यान आजचो जो कार्यक्रम जो सांजरोस केल्लो आसा ते ताका एक आमी अर्पण करता.